बुधवारा म्हापसा नगरपालिकेची बसका जाली। या बसकेन कोयर म्हापसा बस स्टँड वाठारांत येवपी नवे प्रकल्प आणि हेर साबार विषय चर्चेक आयले। म्हापसा बस स्टँड वाठारांत पीपीपी मॉडेलाचेर एक व्हडलो प्रकल्प येवपाचो आसा। या प्रकल्पाचेर सारकी कसलीच उपाय येवजण नाशिल्ल्यान कांय नगरसेवकांनी न्हयकार दिलो। पळयात बसकेन जाल्ली चर्चा। तेजेर तुमकां खबरूच आसा की आमदार सीएम आनी चीफ ऑफिसर आनी MNE यांचे डिस्कशन जाले उपरांत तेंच्यांनी तांकां एक नॉन बल्क जनरेटर आसा कोण तांकां एक तेंच्यांनी फिक्स प्रायस ₹4 पर स्क्वेअर मीटर अशी ही एरिया धरून जे एरिया आसतली प्रत्येक शॉपाची ताका तसो त्या प्रमाणे टॅक्स लागतलो अशें तेंच्यांनी हें करून ते 4 वर्साचे तेंच्यांनी भरता म्हणून अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा। पूण सद्या ते घेवपाक स्टार्ट केला ते कॅल्क्युलेशन अजून सीओन म्हाका काय डायरेक्शन दिवना सांगूंक ना की स्टार्ट केलें म्हणून। आतां फुडें सीओ विचारचें पडटा। गार्बेज आसा ती आमकां आतां सालिगांव प्लांटार धाडची पडटा, दोन्ही सेग्रिगेटेड वेट आनी ड्राय। त्या खातीर व्हेहिकल ही इतल्या डिस्टन्सार वयता, ओवरऑल म्हापसा भोंवता सगळें मेंटेनन्स हे बारीक आसता। एक गाडी व्हेहिकल ब्रेक डावन जाली की दुसरी घालची पडटा, म्हणटकीर एक खंय मातशें शॉर्टफॉल्स जाता आनी आसतातूच। सध्या आमी पळयला की म्हापसा नगरपालिकेचे ज्यो हॉर्स वॅन आसा बाकीच्यो ज्यो गाडयो आसा तांचे ब्रेक खंय तरी फेल जाता आनी ते मदीं मदीं बंद पडटा। केन्ना मेरेन हो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो? बिकॉज हे इमर्जन्सी व्हेहिकल्स आसा खंय तरी तेंची काळजी घेवंक जाय आनी लोकांचे कांय थळाव्यांचे म्हणणें की तेंचो प्रॉपर मेंटेनन्स जायना। प्रॉपर मेंटेनन्स म्हणजे लास्ट एक व्हिडिओ सर्क्युलर जातालो तो आमी पळयल्लो की हॉर्स वॅन आमची बॅटरी डावन आसली, पण ऑलरेडी हो इशू खबर आसलो हेका, पण कांय कारणांक ती अचानक स्टार्ट जाली व्हेहिकल म्हणून ती तेणी इमर्जन्सी म्हणून व्हेली, पण तेजो परत तोच इशू जालो। पण आमचे युनियन मिनिस्टर आसा श्रीपाद भाऊ ते MP फंडांसून आमकां तेंच्यांनी एक ऑलरेडी सँक्शन जाल्ली आसा बस स्टँड डायरेक्टरेट ऑफ ट्रान्सपोर्टा कडल्यान आमकां रिक्वेस्ट येयल्लें की तो यूज ऑफ म्युनिसिपल लँड फ्रॉम म्हापसा बस टर्मिनल रिडेवलपमेंट करपा खातीर ते PPA मोडार ते आमचो जो लँड आसा थंयसर अरावंड 12,750 स्क्वेअर मीटर आसा तो ओनरशीप म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिला कडेन आसा। म्हणटकीर तेंचे आमकां रिक्वेस्ट येयल्लें की तो PPA मोडार आमी तो रिडेवलपमेंट करपाक सोदता, त्या प्रमाणे आमकां तेंच्यांनी NOC दिवची म्हणून। तशें ते कावन्सिलान डिसिजन जालां की अशें सद्या आमी प्रोविजनल NOC दिवची तेंकां ऑन द बेजीस ऑफ फाल्यां थंयसर कितें प्रोजेक्ट येतलो तो पयलीं आमच्या कावन्सिलाच्या नजरेक येतलो आनी ते उपरांत तेजें अप्रुवल। तेजे कावन्सिलर ते थोडे म्हणणें आसा की तो लोकां कडेन सारको कोऑर्डिनेट करिना, सारके रिप्लायज दिना, अशें बाकीच्या कावन्सिलराचे इश्यूज आसले। मागीर हेजें डिसिजन अशें जालां की आमी तेका तेजी ज्यो तेका ऑर्डर दिली आसा ज्या प्लेसीर ती खंय तरी शिफ्ट करची म्हणून अशें COक सांगलेलें आसा। अक्षरशः अशें सोदोवपाचें काम तो शिवाजी कांबळे आसा पळय तो करता। आनी आतां तुमी मिटिंगूय पळयलो आसतलें आमचें डिस्कशन चालू आसलें ना तो कसो उलयता तो म्हाका दिसता हेचे वरसून सांगपाची गरज ना। आमचे कडेन कावन्सिलरां कडेन तांकां उलोवपाक रीत ना, तो आमचे लोकल म्हापशेकार जे येतात बाबडे आपली कामां खातीर हांगासर येतात ते फीज दिवन व्हरता इनकम फुकट व्हरना। सो त्या खातीर लोकां कडेन उलयतना रीत आसपाक जाय असलें काम जे हांगा करतात तेन्ना ते फुकट करिना, पेमेंट घेवन काम करतात। सो म्हाका दिसता हे खंय तरी बंद जावपाक जाय, कारण बायलां येतात अक्षरशः ग्रहादार व्हरपाक, जे स्किमी खातीर येता, विडो येता, सिनियर सिटीजन येता, हांकां अक्षरशः अशी उतरां जर तो उलयतलो जाल्यार कित्याक हांगा जाय? त्या खातीर ऑलरेडी हांवें CPक सांगलें, इवन आमच्या चीफ ऑफिसराकूय सांगलें तेचेर एक्शन घेवची आनी ताका थंयसरलो काडचो। मागीर जर तेचे कडेन जर काम जायना दुसरे कडेन खंय जाल्यार मेमो दिवचो आनी ताका बसोनूय घरा, असलें आमकां गरज ना। दिल्ले की सॅनिटेशन चार्जीसाचें जें क्लॅरिफिकेशन दिवंक जाय जावं कितें पब्लिकेक इन्फॉर्मेशन दिवंक जाय हें तुमी आमकां एक मिटींग घेयात स्पेशल म्हणून। पण आयच्या मिटिंगेकूय तो सब्जेक्ट घेवंक ना। हितून कळटा की आमची रुलींग जी कावन्सील आसा आमदार सगळ्यांना कितले सिरियस आसा ह्या इशू बद्दल। अजून पर्यंत DMA कडसून अप्रुवल येवंक ना, CMन सांगल्या मागीरूय। तशेंच हांगासून लेटर जे वयपाचे आसले ते म्हाका दिसता लेटूच गेला। ऑर्डिनरी कावन्सील मिटींग आसलेली, थंयसर एक 4 एजेंडा आसलेले, कन्फर्मेशन ऑफ मिनिट्स आनी 3 एजेंडा आसलेले। तितून एक एजेंडा आसलो तो तेजेर आमी KTC बस स्टँड आमची 12,500 स्क्वेअर मीटर 12,750 आमचे प्रपोजल मागल्या कितें आमी ती KTCक दिवपाची म्हणून। तेच्या बद्दल PPP मॉडेलाचेर एक प्रोजेक्ट येतलो म्हणून तेका हांवें ऑब्जेक्शन हाडलें आनी बाकी 5 कावन्सिलरांनी आनी ऑब्जेक्शन हाडलें तेका, कित्याक त्या प्रपोजलाचेर कांयच नासलेलें प्रपोजल कितें तें
ओन्ली PPV मॉडेलाचेर दिवपाचें म्हणून अशें प्रपोजल घातले नो डाकलो असो आनी तेजेर कांयच अशें प्लॅनिंग नासलें कांय नासलेलें आमी सांगलें कावन्सिलाक कितें मॅडमीक सांगलें तेजेर प्रपोजल येवं न्ही कितें तें मागीर आमी तेजेर कन्सेंट दिवया पूण जे रुलींग कावन्सिलर्स आसले तेंचे पयलीं ठरलेलें आसलें दिसता आनी तेंच्यांनी ना वोटींग घेवया म्हटलें आनी तें रेजोल्युशन पास केलें कन्सेंट दिवपाचें पूण हांव म्हाजें एकूच आसलेलें तें कितें थंयसर सांगपाचें म्हणजे जशें मॅडमीक हांवें सांगलें थंय कितें जातलें सपोज व्हडलो मॉल आहे PPPचेर जाल्यार आमचे जे पारंपारीक शॉपकार आसात म्हापशाचे आसात सगळे जाण तांकां खूब फायनान्शियली मार बसतलो ह्या मॉला खातीर थंयसर जर बरें एक सोफिस्टिकेटेड बस स्टँड येता तर आमचें कांयच ऑब्जेक्शन ना अशें सांगलें पूण थंयसर आयकपाचें हितून कोणूच नासलेलो. प्रपोजल टू इम्प्लिमेंट डॉग टॅक्स इन द म्युनिसिपल एरिया ताजेर सगळ्यांनी डिस्कशन केल्लें आनी आय हॅव कंप्लिटेड तुमी हांगासर पळोवंक शकता कमल डिसोजा अपोज फॉर द इम्प्लिमेशन ऑफ द डॉग टॅक्स सगळ्यांनी कितें उलयल्लें आनी हांगासर आतां आमी करेक्शन केल्लें आय कंप्लिटली ओपोज केला आय एम द ओन्ली कावन्सिलर ही कॉपी तुमकां दिता फॉर नॉट टू इम्पोज ओपोज केल्लो कित्याक आमचे कडेन म्हापशान डॉग्सांक फी लावपाक जे बीन लोकांचे प्रायवेट डॉग्स तांकां आमचे कडेन सुविधा ना जशें की लंडन गल्फ कंट्रीनी तांकां पार्क्स आसता भोंवपाक तांचे वेस्ट काडपाक मनीस आसा तशें आमचे कडेन म्हापशान चलतलेल्या मनशांक फुटपाथ ना आनी हे डॉग्सांक कसले हे दितले. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी अरुण नाईक.